गोंयांत 13 नगरपालिका आनी एक सीसीपी आहा. सगळे मेळून 225 नगरसेवक. तातूंत नगरसेवकांचे संख्ये प्रमाण पालिकेची कॅटेगरी थारिल्ली आसा. सरकारान सगळ्या नगरसेवकांचें मानधन वाडोवन एक केलां आनी नगराध्यक्षांचें मात 3 कॅटेगरींनी दवरलां. टक्केवारीत पळोवपाक गेल्यार नगराध्यक्षांचें मानधन 85 ते 95% वाडयलां, जाल्यार नगरसेवकांचें मानधन 65 ते 90% वाडयलां. ए कॅटेगरीत सीसीपी, मडगांव आनी मुरगांव नगरपालिका येता. नगरसेवकांचो आदलो पगार 10,800 रुपया, वाडयल्लो पगार 18,000. बी कॅटेगरीत दिवचल, सांखळे, फोंडें, कुंकळे, केपें, कुडचडें, काणकोण आनी म्हापसा येता. नगरसेवकांचो आदलो पगार 10,125 रुपया, वाडयल्लो पगार 18,000 रुपया. सी कॅटेगरीत पेडणें, सांगें, वाळपय येता. नगरसेवकांचो आदलो पगार 9,450 रुपया, वाडयल्लो पगार 18,000 रुपया. ए कॅटेगरींतल्या नगराध्यक्षाचें मानधन 12,825 रुपया वयल्यान 25,000 रुपया केलां. बी कॅटेगरींतल्या नगराध्यक्षाचें मानधन 11,475 वयल्यान 22,000 रुपया केलां. सी कॅटेगरींतल्या नगराध्यक्षाचें मानधन 10,800 रुपया वयल्यान 20,000 रुपया केलां. वाडयल्लें मानधन आनी वट्ट नगरसेवक आनी नगराध्यक्ष धरल्यार सगळ्यो नगरपालिका आनी सीसीपी मेळून मानधनां फारीक करपाकूच म्हयन्याक 37,50,000 रुपया लागतले. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार.